म्हजें नांव लिना, हांव शिरोडेचें. जायते म्हाका अशें करून त्रास जाताले, कितें खायलें म्हणटगीर म्हाका रोखडें लूज मोशन जातालें. आनी हो सप्टेंबरा हांव ट्रिटा येयलें हिंगा. 3 म्हयन्या भितर म्हाका जायती अशें करून कितें आतां खायल्यार माल पडना. मातशें हांव बरें आहा म्हूण देवाक हांव आर्गां दितां. तेच परेन गेल त्या कुडाळ रिट्रीट आहलोलो ब्रदर आहलो, गेल त्या हेका न्ही त्या नोव्हेंबर लास्ट हेका हांवें बेगीन मगे जेवण केलें. हांवें म्हणलें बरे भाशेन हांव रिट्रीट चोयतलें. मागीर रिट्रीट चोवपाक सकाळीं फुडें म्हाका जिवा म्हाका कितें जावपा अशें लागोलें. मागीर बायबल काडलो आनी हांव रीड करपा लागोलें. रीड कोत्ता कोत्ता म्हाका कितें जाय न्ही शेवपा लागोलें. हांव थिंगा बेडीर न्हिदलें आनी म्हाका दोळो लागलो अशें करून. मागीर हांव उठलें. उठोत जाल्यार पळय जाल्यार टायम 11 जाली आनी म्हाका सामकें बेजारसा ब्रदरागेर टॉक चुकलें अशें म्हणोन. मागीर बेगीन लायलो हांवें मोबायल आनी हांवें चोयलें. पळय जाल्यार ब्रदर प्रेज वर्शीप हें कोत्ता आसतना सांगपा लागलो 11 जालोली म्हणजे ब्रदर येवपा वाटेर आहा आनी जेजू तेका आपल्या हाती धरून हाडटा तो आपल्या दिश्टी पडटा अशें म्हणोन. आनी मागीर तो हांवें कितें जालें करूं म्हाका मात टेंशन अशें देवाक हांवें आर्गां वाखाण दिली कितें पूण जालां आनी लेट जालो अशें म्हणोन. मागीर हांवें तो बरे भाशेन रितीर चोयलो बरे भाशेन आनी तेणें उतर दिलें. एक बी आमी भाजयेचें कसलेंय घायलें जाल्यार आयज रोयलें जाल्यार आमकां रोखडेंच मेळना. एक म्हणजे टायम वयता ते भाशेन हांवें जेजू म्हणलें जायतें म्हाका तितूंतल्यान शिकोवणी अशी मेवली आनी हांवें जेजूक आर्गां वाखाणी दिली. आनी कित्याक हें टॉक म्हाका सारकें गरजेचें आहलोलें आनी जेजून म्हाकाच लागोन हें ओगोत करून दवरलें अशें म्हाका जायतें जेजू कडेन बोगलें आनी हांवें जेजूक दिमी घालून आर्गां वाखाणी दिली. हे देणे पासत देवाक हांव सगल्या हितून आर्गां दितां वाखाणटा आनी दिनवासता आनी ब्रदराकूय देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.